let's confess what God says. Okay? Can we Bible take on John chapter 15 verse 3. जेसु कितें म्हणटा आमी कोण You have already been cleansed by the word that I have spoken to you. Praise God. कितें म्हणटा ही बरी खबर आमकां कितें केलां जेसून कितें डिक्लेअर केलां आमी सगळी मेळी आसा नितळ आसा नितळ आसा आता जेन्ना आमकां हे उतर मेवता जेसून आपली कोरणी करून आमकां नितळ केल्या आनी जर आमी नितळ आसतना पासून आमी मेळी कित्याक कशी कित्याक घेवपाचें प्रेज गॉड जेसून सांगलें की ना तुमी आतां नितळ आसा की जातली आसा ओ जातली जातली म्हणजे माझी कोरणी करची पडली ओ जाल्या म्हणजे जेजूचे कोरणीन माझे काम कितें हे स्वत मानपाक की हांव नितळ आसा काय ना व्हडलो प्रश्न पडला यस ऑर नो प्रेज गॉड सो प्रश्न कितें आहा आयज हांव कोरणी करतलो म्हाका नितळ ओ जेजून कितें केलां तें नितळ मेवपाक ओ जेजून कितें केलां तितूंतल्यान हांव नितळ जाला प्रेज गॉड हालेलुया थँक यू जीसस थँक यू जीसस आता पळय एग्जाम्पल बायबलांत या जेन्ना चूक जावन मेळून ते पेल्सी म्हणून ते सिकनेस कितें आहा कितें म्हणटा तेका पॅरलायज जाल्लो चूक जावन तेचे खाटी म्हणून हाडटा तेका आनी भितर दारां पडल्यान तेका वचप येना गळगी पडल्या न्हू मागीर कितें केलें तेंच्यांनी वयर नोळे काडले आनी वयर सावन सोडले सकयल होय की ना आतां आमी म्हणटले जाल्यार ओ जेजू केन्ना मेवतलो आमकां भायरूच रावया भावार्थ आसल्यार म्हणजे भायल्यान रावतलो सगळीं कामां भावार्थ आसलेलो मनीस मागीर रावना आतां सो भावार्थान इवन ते घरांत चडले कोणाक खाटीर बांदून हाडला पळय तेका घेवन घरांत तुका सोंपें आमकां फुडल्यान आसतना पासून आमकां तें डिफिकल्ट जालां प्लेटीन घालून दवरल्या तरी सर आमकां डिफिकल्ट जाल्या आनी हेंकां तें खाट घेवन वयर रूफ नळ्याचेर चोवपाक जाता आमी कितले गोंयचे पयले कितले चिंतले नोळ्या फुडल्यान कितें जातलें ती लाकडां तुटले जाल्यार ती खांबे बी मोडले जाल्यार कशें आमी पडटले म्हण हेकाय होणार म्हणटले जाल्यार न्हू प्रेज गॉड हालेलुया सो ए डिफिकल्ट टास्क म्हणजे तेका उखलून वयर व्हरून आनी दोरयेन बांदून तेका सोडप इजी आसलें जाता अशें नॉर्मल कोणा कडेन खाली कोणा कडेन भावार्थ आहा पळय ताजे कडेन जाता असले बोल्ड स्टेप आनी डिफिकल्ट स्टेप्स घेवपाक आमकां इजी जाय इजी मेळना जाल्यार आमी संवसारांत परते आसा तशीच जाता येस ऑर नो सो आमकां जें कितें इजी कितें आहा पळय दिल्या पळय त्या पासून आमी डिफिकल्ट केल्या कित्याक इट्स व्हेरी इजी इजी म्हणजे कितें जेजू सांगता तुमी नितळ आसा हे इजी ओ डिफिकल्ट सोसून मानून घेवपाक इजी आनी जें कितें इजी तें आमकां डिफिकल्ट जाला खूब डिफिकल्ट जाला आनी तुमी नितळ आसा सारकें आमी जाणा तीच आमकां सांगता तुमी नितळ आसा कशें नितळ हे दुयेंस आहा तें कितें हे पीड आहा तें कितें इगोरिजम आहा तें कितें अजून काम धंदे सारके ना आपूण हे सगळें एकलेशे एक रिजन्स घेवन बसलेले आहा आनी हांगा कितें म्हणटा तुमी नितळ जातली आसा आसा नितळ आसलेली मनशां कितें करता जावपाक रावता की नितळ जाले म्हणून आपूण सोबत एक्शन करता प्रेज गॉड हालेलुया
आमकां हे कन्विन्स करपाक आमचे भितर की आमी नितळ आसा, त्यात आमच्या ते बिलीव करपाक आमकां जितले सोंपें तितलें डिफिकल्ट जाला. आनी जे डिफिकल्ट काम आहले, जे चोख जाण आहले तांकां घेवन येयल्यात, ओके, बरें बांदून हाडला ताका, आनी ताका कांय चलोंक जायना, ताका हें जाल्लें आहा, पॅरलायज जाल्लो आहा, वय की ना. आतां वयर चडोन सकयल देवून नवऱ्याक पयलें काडूंक जाय. आतां कोणाच्या घरान कितें आहा तें कांय खबर ना. आतां कोणाच्या घरा पळय तो आनी आमकां मारती ते भिला. अरे आमच्या नवऱ्याक कितें धाडटा, चोर येयला म्हणटले की ना, वयल्यान कोण येता. आतां हें डिफिकल्ट काम आनी लोक बोल्ला वायटा ताका भितर सरपाक दारावाटी, म्हणून ते वयल्यान प्लॅन करता येवपाक. प्रेज गॉड. आनी मिशनरी सक्सेस जाता. जितले डिफिकल्ट आहले तितले आमकां संवय पडल्या. डिफिकल्ट आहा तुवें देव आहा दिसता, इजी आहा देव ना हो दिसता. मातशें हार्ड वर्क करून केला, हांवें कितें केला म्हणून देव म्हाका दितलो अशें दिसता की ना. म्हाज्यान कितें करूंक जाय जाल्यार म्हाका देव दितलो अशें दिसता की ना. पण म्हाज्यान कितें करूंक जाता तें नितळ जावपाक म्हाज्यान कितें करूं येता. म्हाज्यान एकूच करूं येता, जें नितळ म्हटलें पळय तें सोद मानपाक. प्रेज गॉड. तें नितळ म्हणून सांगलें पळय तें सोद मानपाक म्हाका आयज डिफिकल्ट जालें. प्रेज गॉड. आतां तेंच्यांनी वयल्यान सोडलें, पावलो जेजू कडेन, आनी ताजो भावार्थ आसलो म्हणून जेजू ताका पयलो म्हणजे पयलो प्रायोरिटी दिलो. नाल्यार अशें कितले लोकां कडेन उलयतालो, पिकयतालो. पण जे हेंचे भावार्थ पळय जेजू कोणा कडेन जेजू खंय पावतलो मेवतलो. जेजू खंय मेवतलो. जे कोणा कडेन समज इतले जाणां आमी आहा, ओके, जेजू कोणा कडेन मेवतलो. जे कोणा कडेन भावार्थ आहा पळय ते जेजू मेवतलो. कितकी जाणां आसली, हजारांनी आसली, पण एकट्याच कडेन जे कोणा कडेन भावार्थ आहा पळय थंयच मेवतलो. प्रेज गॉड. सो ह्या मनशा कडेन जे भावार्थ आसले पळय म्हणून तांकां पयले प्रायोरिटी दिले. आमकां मागीर म्हणटात न्हू, अरे आमी लायनीन रावल्या, तूं आनी कितें मदें काडताय, आमी रावले ती कितें. इतले राग येता. राग येता. लायनीन तोडून मदें काय कोण घुसलो जाल्यार कितें आसता. वस वस बाबा म्हणटा, हो सांगता शाणपणां, आमी रावल्या दिसना रे, फाटी जा फाटी जा फाटी. आमी वरांची वरां रावतात तूं फुडें येताय. आयज एकदम डिफिकल्ट हें जालां की ना. कोण घुसता जाल्यार घुसोवंक दिता आमी. प्रेज गॉड. इनजस्टीस खंय दिसता न्हू, पूण देवाच्या राज्यांत तोच फुडें वयता. कितली लायनीन रावा तुमी, तोच फुडें वयता जे कोणा कडेन भावार्थ आहा. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी म्हणटा आमी जायते देवस्थान करता, जायते आमी देवाचें करता, जायते आमी ट्रेडिशन्स रिलिजियस आमी सगळे हे करता. तरी आसतना जेजू तुजे कडेन मेवचलो, जेजू तुजे कडेन येवचलो. कित्याक भावार्थ ना जाल्यार तुजे कडेन कसो येतलो. जे कोणा कडेन भावार्थ आसा तेजे कडेन मेवतलो. सो हांगा जायते लोक लायनीन रावला, जाय तो शिकयता ते जाय. तरी आसतना जे वयल्यान त्या मनशाक सोडलें पळय, जेका पॅरलायज जाल्लें, त्या मनशाक एंटरटेन केलें, त्या मनशाक पयलें पळयलें आनी तें जेजून सांगलें. कितें सांगलें ताका सोडलें म्हणून. सकयल देंवल्या उपरांत तुज्या भावार्थान your faith has healed. Okay, let's know what it says in Mark. In Mark chapter 1. Praise God. Let's see your Mark 1, I think. Son, your sins are forgiven. Read from 2 only. Starting. 2. Mark 2. Mark 2.
So many gathered सो around. मेनी गॅदर म्हणजे कितलो लोक लूट आसतले पळय त्या घरान आहा पळय जेजू थंय लोकांची लूट आसा थंय जायतो लोक गर्दी जाल्या थंय मागीर या से Gathered around them that there was no longer room for them, not even in front of the door. प्रेज गॉड सो दारा वाटेन म्हणटा इतलो लूट आसले म्हणटा थंयच्यान वाटूच ना भितर सरपाक दारा वाटेन मागीर And he was speaking the word to them. Then some people came, bringing to him a paralyzed man, carried by four of them. And when they could not bring him to Jesus because of the crowd, they removed the roof above him, and after having dug through it, they let down the mat on which the paralytic lay. प्रेज गॉड या When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, when Jesus saw his faith No, they are faith. "Their faith, his faith They are faith. praise God son, your he saw faith The action shows their faith. so did Jesus saw faith Yes. जेजून भावाक पळयले होय. सो भावाक दिसती पडटा दिसती पडटा. Action through actions. हा Through actions. जेजून कितें पळयले भावाक सो हेजे मिनींग भावाक पळोव येता आमी जायते उलयता भावाक पण जर भावाक दिसती पडना तर भावाक जाल्यार दिसती पडटा आमकां कितें दिसती आमकां दिसता दिसती पडना पण जेजून कितें पळयले भावाक सो कोणाचो भावाक पळयले तेंच्यानी हांगा Their faith. डिफिकल्ट काम न्हू वयर वचोन इतके जोड एकल्याक खाये म्हणजे ते बेडाचे तेका बांदला वयर गेला तेका सोडला इजी जॉब इतली खात्री आहा तेंका जेजूची जर आमी जेजू फुडल्यान हाडीत जाल्यार शुअरली हे जे पॅरलायज जालो आहा तो एका पिकोडी घेवन तेंका इतली खात्री आनी तेजो सपोर्ट आसलो शुअरली न्हू वरां रे म्हाका खंय तरी वरां म्हाका बरें जावंक जाय बरें तेंच्यान सांगलें तुका बरें जावंक जाय रे यो तर आमी व्हरता थंय कांय ना तूं बरें वरा आनी तेंच्यान चोगायनी घेवन उगलून गेला तेका प्रेज गॉड कित्याक तेंच्यांनी पळयलें जेजून कितें कितें करता पळय ताका खात्री आसली सो तेंका जी खात्री आसली पळय तेका घेतली आनी वाट नाय जाल्यार पासून तेंचे पासून वाट नवी वाट तयार जाली सकयल्यान जावं ना जाल्यार वयल्यान जाली आमकां कितें जाता भायल्यान जायतो लोक आहा परते वयतले न्हू लोक खूब आहा नेक्स्ट टायम पळोवया होय की ना भितर वचोंक मेळना नेक्स्ट टायम पयलें तसोच जावया आमी हांवें एक्सक्यूज दिता त्या वेळार आनी आमी चल्ली पडली सो त्या वेळार जी आमची पेकोणी एक्चुअली आसता ते आमचे भावार्थ नासलेल्या कारणान आमी परती वयता प्रेज गॉड डिसअपॉयंट जावन वयता कितें लोक रे आनी व्हडले कसले मागीर गॉसिप्स कसले गजाल्यो कितले लोक रे थंय शी वचोंकूच मेळना कितें करया दुसरी वाट मारया दुसरी वाट ट्राय मारया होय की ना आमची साधारण मनीस कितें करतलो भितर वयतलो आनी वयले म्हणटा आनी दुसऱ्याच्या घरान कसो सोदतलो हांव वय क्वेश्चन मार्क आनी जो मनीस भावार्थान भरला तेका कांय दिसना तेका एकूच दिसता एकाच जेजू फुडल्यान कशें व्हरप आमकां फुडल्यान वाट मेळना वयल्यान तरी वाट मेळूंक शकता प्रेज गॉड आनी जर वयल्यान वाट करचें पडलें नवें काडचें पडलें आनी तें वचोंक ना पूण तेंकां कितें जाय पळय तेंकां तेका सकयल सोडलें प्रेज गॉड पळय ते जर येयले आनी गेले तेंचे पेकोळी मेसाप जाल्ली तोच उरपाचो तो मनीस तेंच्यानी हाडला म्हटल्यार
मी कोणी घेवपाकूच धाडल्या की ना. एकदा माझे एग्जाम्पल सांगता न्हू. नेक्स्ट हांगा क्रिकेट मॅच जाताली आमच्या गोंयांत. ते फातर टाकला रायट. आतां आमी गेल्ले म्हणजे आमकां खबर ना इतली थंयसर लायन आसता. आमी सकाळी गेले टायमार भायर आनी पळयता जाल्यार लायन लागल्या 2 किलोमीटर. 2 किलोमीटर लायन आसा आनी ते 4 तेचे एंट्रन्स. आमचे जे एंट्रन्स जाले आमचे तिकीट आसले हांगा. पण खंय 2 किलोमीटर आनी भितर स्टेडियम ऑलरेडी पॅक जाला. वाटूच ना भितर वचून. कितें करपाचें तिकीट काडलेलें आमच्यांनी. आलोच ना. प्रेज गॉड. आतां भितरल्यान आलो ना जाल्यार कितें करपाचें. पत्ते वचपाचें न्हू. आनी दिसभर पळोवपाचें केन्ना जाता काय. ऑलरेडी स्टेडियम खाली आनी लोक भायर भरला. म्हणजे एक्सेस टिकेट बीन दिले आसतले ओके जरी जाला खबर ना. पण लोक हालोना आनी धोलोना. थंयसर जायते पुलीसवाले येता सगळे. कित्याक लोक मागीर गेम स्टार्ट जाली हें जालें म्हणून हें जाता की ना पळोवंक मेळना. गेम स्टार्ट जाली. प्रेज गॉड. सो हांव आनी म्हाजे एक फ्रेंडान कितें केलें. तुवें एक रिक्षा आहली. ते रिक्षाचेर चडोन आमी ते दुर्गाचेर उडकी मारली. प्रेज गॉड. आनी आमच्या फाटल्यान कोण बडी घेवन मारपाक. पुलीस. प्रेज गॉड. आमकां मारूंक टिकेट दाखयले. आमकां सोडले गेले. प्रेज गॉड. हालेलुया. टिकेट आहले म्हणल्यार आमी उडकी मारले. पण जेका जाय पळय वयतलो न्हू नाल्यार खाली घरा वचपाचें. कित्याक दिसभर भायर रावपाचें भायर वचपाचें. कित्याक ऑलरेडी फूल जालें स्टेडियम. भितर गेम. सो गेम कित्याक पळोवंक मेळोलें. कित्याक आमी तें एक्शन घेतलें म्हणून. सो हेंच्यांनी तशेंच भावार्थाचें एक्शन घेतलें आनी जे डिफिकल्ट टास्क आसले ते तेंच्यांनी वेंचून काडले आनी ते थंयच्यान ताका सोडून दिले. प्रेज गॉड. आनी तशेंच जे कोण भावार्थ आहा तो आनी म्हणिना हें कितें डिफिकल्ट आहा. भावार्थ म्हणजे तुका इजी. कितले डिफिकल्ट आहा ते इजी दिसता भावार्था उद्देशी. प्रेज गॉड. सो हेंच्यांनी सगळें सोडले. जेजूक पळयले. अरे वा. तेंचो भावार्थ जेजून पळयले. आनी जे भावार्थ पळयले पळय इवन तो प्रिचींग करता तेका स्टॉप करचें पडलें. आनी हेका पळोवचें पयलें. आनी हेका आतां सांगता तेंचो भावार्थ पळयना फुडें यो तुका पयलें प्रिफरन्स. थँक्यू जीजस. सो आमच्या मदें जो जेजू कडल्यान कितें आमकां कितें जाय आमकां. जेजू जाय हो भावार्थ जाय. भावार्थ आहा जाल्यार जेजू मेवतलो की ना. आमकां जेजू जाय पण भावार्थ नाका. प्रे कर ब्रदर पण आमचे कडेन भावार्थ नाका. प्रेज गॉड. सगळ्यांक जेजू जाय कोणाक नाका. सगळ्यांक जाय. पण जेजू जायला कितें जाय पडटा. भावार्थ. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. आनी कसलो भावार्थ हो की हो मनीस बरो जालो म्हणून. जो जेजू कडेन येले आनी जेजू मेवलो आमकां जाल्यार हो मनीस जरूर त्या वेळार तांच्यांनी चिंतलें आसलें हो बरो जालो म्हणून. आदी फुडें तांकां खात्री जालो म्हटल्यारूच भावार्थ. जातलो म्हटल्यार होप. भरोसो आनी भावार्थ मिक्स करपाचो न्ही. सो भावार्थ म्हणजे कितें जालें म्हणून. ऑलरेडी जालें म्हणून येता. एक्चुअली जावंकूच ना अजून प्रोसेस आहा. पण तूं कितें आहा तुजें बिलीफ कितें आहा. जालें म्हणून न्हू. ऑलरेडी जालें म्हणून बिलीफ आहा की ना. दॅट इज अ फेथ. जावंकूच ना. हो संवसार म्हणटा कितें कसलो पिसो म्हणटले. आसा तुजो आहा दिसता आनी तूं जालें म्हणून सोद मारताय. पयलीं जावं न्ही मागीर जातलो पळया जालें म्हणून. हो आमचो मिक्सअप जाल्लो आहा. येस नो. हांगा आमचे जायते रिस्पॉन्ड आहा. पण व्हेरी क्लियर हांगा कितें आहा. जेन्ना ऑलरेडी तूं सोद मानताय की तुजें जालें म्हणून तें भावार्थ. थँक्यू जीजस. आतां तांकां खात्री आसले म्हणून तांच्यांनी कितें केलें. एक्शन ऑफ फेथ तांच्यांनी दाखोवन दिलें. तांचो भावार्थाचे करणी दाखयले आनी जेजूनय पळयले.
आणि जो ते काम करतालो ते काम सोडले आणि तेका पयले घेतले आपल्याक. आमकां पर्सनली कोणाकूय पयलो म्हाका हात घेवंक जाय जाल्यार कितें आसूंक जाय एकदां म्हणटा विचारता. जेजू जर म्हाका पयले घेवंक जाय कितें जाय म्हाका लायनीन रावंक जाय गो. प्रेज गॉड. तुका लायन डिस्क्वॉलिफाय करून लायन फुडें वचूंक जाय जाल्यार तेजे तुजे कडेन भावार्थ जाय. प्रेज गॉड. आनी जो कोण भावार्थान बोल्लेलो आहा जेजू हालोना जेन्ना पासून तुका कोणी घेवन वचना. हालेलुया. कितली बरी खबर पळय. जेजू हालोना जेन्ना पासून तुजी पेकोणी तू घेवन वचनाय. प्रेज गॉड. आता जेजू चड इंटरेस्ट आहा आमकां चड इंटरेस्ट आहा. आमचे जेजूक इंटरेस्ट आहा. पण आमी काय ट्रीट करता जेजूक इंटरेस्ट ना पण म्हाका इंटरेस्ट आहा दाखयता. तुका इंटरेस्ट आहा दाखयता जाल्यार म्हाजे कडेन कितें जाय. प्रेज गॉड. सो उगडास करा की भावार दिसती पडटा. कितें दिसती पडटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो भावार जे कितें आमी दिसता म्हणटाले पळय आतां तो भावार दिसती पडटा. जेजू दिसती पडटा. आनी भावार दिसती पडटा जाल्यार जेजू तेकाच पयले तेका वेळ दितलो जे कोणा कडेन भावार आहा पळय तेका. थँक यू जीसस. ओके मागीर फुडें सगळें सोदता कितें म्हणटा हांव. या Son, your sins are forgiven. प्रेज गॉड. तो येला आपली पेकोणी घेऊन कितें आपली पेकोणी घेवपाक येला की ना. तो आपले म्हाका पातकाक भोगोस म्हणपाक येला की म्हाका पेकोणी घेवपाक येला. हांव बरो ना जाल्यार म्हाका कितें जाय. आनी जेजू कितें म्हणटा. यू आर हील्ड. प्रेज गॉड. हालेलुया. तेका सांगता तुझे पातक भोगशिना. तुजी पातकां भोगशिना. आयजूय आमकां तेच सांगता. कितें म्हणटा. तुमी सगळीं क्लीन आसा. प्रेज गॉड. म्हाका फुडें कितें जावंक जाल्यार पयलें म्हाका कितें सांगता तुमी नितळ आसा म्हणटा. होय की ना. आतां हेका पयलें कितें म्हटलें. युअर फेथ हॅज हील्ड म्हटलें ना. प्रेज गॉड. तेका पयलें म्हटलें तुजे पातकांतल्यान तुका बोगसणे मेवला. पातकांतल्यान आतां पातकांचे बोगसण्याचे आनी तेका पेकोणेचे म्हणटल्यार कितें समज. जेजू खबर आहा कितें समज आहा. प्रेज गॉड. जे म्हाका समजना ते जेजू खबर आहा. कित्याक लागून आनी कशें जालें कितें दुयेंस येयला पळय तें आमकां पळोवपाची गरज ना. आमकां तें पेकोणीची गरज. सो पेकोणीची गरज जाल्यार म्हाजे कडेन जाय भावार्थ. कित्याक भावार्था उद्देशीनूच जेजूक हांव मानलेलो जाता. येस और नो. थँक यू जीसस. आयज आमकांय जायते इश्यूज आसा. जायते इश्यूज जावंक शकता आनी आमचे एक टायम मागीर आमी रिन्यूय करता एज वेल एज काळजाचे जायते आवणे आसा जाल्ले जाय आमच्या जिवितांत. प्रेज गॉड. अजूनय आमी कंप्लीट जावंक ना. अजूनय आमी इनकम्प्लीट करून भोंवतात. अजूनय आमी स्ट्रगल करतात जायते वाठारांनी. आनी हांगा आमकां सांगलां आसतना पासून तुमी नितळ आसा. तरी आसतना हांव म्हाजे प्रॉब्लेम दिसती पडटा पण हांव नितळ जाल्लो तो दिसती पडटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी आमी त्या सोदपाच्या जाग्याचेर म्हाका अजूनय दिसती पडटा म्हाजे इश्यूज म्हाजे प्रॉब्लेम्स. पण सगळ्यांनी व्हडलो स्टेटमेंट जेजून हांगा दिला की तुमी नितळ आसा. हेजेर फोकस आसूंक जाय की म्हाज्या प्रॉब्लेमाचेर फोकस आसूंक जाय. म्हाका नितळ केला म्हणून ना. उतरां म्हणजे सगळे उतराचेर आसा म्हणटात पण हांगा पर्टिक्युलर स्पेसिफीक केला की ना की तुमी नितळ आसा म्हणून. आनी अशेंच हे पॅरलायज मनशाक सांगता तुजी पातकां भोगशिल्या. प्रेज गॉड. तुजी
बाका बक्षिल्या हे आयकून लोक आलो फॅरिसियान सगळे आले पळय तांकां डायचे जायना फुडें कितें सोदपाचो आपणाक कितें सोदपाचो आपणाक देव सोदपाचा प्रेज गॉड आनी देवानीच हे सांगूं येता तुजी बात हो कोण तो देव जालो कितले कॉम्प्लिकेटेड फुडल्यान देव उबो आहा तरी ते रेडी ना फुडल्यान देव उबो आहा तरी तेंच्या कानान घुसना तशें आमच्याय कानान घुसना थोडे ते क्वेश्चन करता आनी आय फॉरगिव म्हणटा वयले आनी हो कोण ताका बक्षण दिवपाक हो देव आनी वयल्यान ते सांगता हे खाली देवा कडेच जाता आनी कोणा कडेन जायना प्रेज गॉड फुडें वाच या रे तूं काम करू Now some of the scribes were sitting there, questioning in their hearts, why does this fellow speak in this way? Why this fellow is speaking in such way? Praise God. म्हणजे कितें तेका प्रश्न तयार हाता भितरल्यान काळजान क्वेश्चन घालता ओ मनीस अशें कितें उलयता येता काय या रीड It is blasphemy. Who can forgive sins but God alone? सी कोणें बक्षण दिवं येता खाली देवा कडेन जाता देवा कडेन बक्षणें सो ह्या मनशा कडेन कशें बक्षण दिवंक जाता हो प्रश्न तेंचो क्वेश्चन मार्क पळय जाला पजल जाला हेंकां हो बक्षण हो कसो दिवंक जाता काय म्हणून हो क्वेश्चन तेंचे भितर आनी ते म्हणून कोण स्क्रायब म्हणजे इगोर्जीन रावपी इगोर्जीन सगळे काम करपी इगोर्जीन सगळे लोकांक शिकोवपी मोजेसाचे कायदे वरवीं सगळ्यांक शिकवण वाडोवपी हे स्क्रायब्स इगोर्जीचेच मनीस आतां ते घुस्पवल्यात हे जे देवाकूच पदवी आसा बक्षण दिवपाक हो कोण सो इनडायरेक्टली आमकां कळटा की हो देव हॅलो हो देव की ना ते सांगता रायट सांगता ते हे देवानूच बक्षूंक जाता हे असले देवाकूच बक्षूंक जाता पूण हो बक्षिता कोण जेजू सो इनडायरेक्टली तांकां ही मेसेज कळना की होच जो बक्षिता जाल्यार होच देव जालो प्रेज गॉड हालेलुया सो हांगासर ओके फर्स्ट जेजून पळयलें भावार दिसती पडले आनी भावार दिसती पडना फुडें ताणें ताजी जे पातकां आसले पळय बक्षिली रीड वन आहे फर्स्ट वन At once Jesus perceived in his spirit that they were discussing these questions among themselves. And he said to them, why do you raise such questions in your hearts? Praise God. आता इवन काळ जाण कितें चल्ला पळय चिंतना ते पासून जेजून ओळखूंक पावलो So what is the intention of a heart even Jesus can know. ते काळजान चिंतता आता ती हा सो तेजे काळजान कितें चल्ला पळय ते जेजू कळटा की ना आता एक म्हणल्यार तो बक्षिता म्हणटा आता दुसरे हेंचे काळजान कितें चल्ला पळय आता जेजू वळखलो आनी आता जेजू सांगता तांकां तेंचे काळजान कितें चल्ला पळय ते तांकां सांगता आनी सांगता कितें तुमकां कितें दिसता इतकें सोंपें कोणाक बक्षुपाक वच तुजें मॅट घे आनी चल म्हणपाक इतकें सोंपें क्वेश्चन करता जर तुमी काळजान जर तुमकां खबर आहा हें खाली देवा कडेन जाता जाल्यार आमचे चेंज ऑफ थिंकिंग इज रिक्वायर्ड वी हॅव टू स्टार्ट बिलिव्हिंग इन हिम Change of thinking will help us to believe which is right belief. Praise God. जे कितें right belief and the wrong belief. Wrong belief ते
संवसारी बिलीफ अनबिलीफ म्हणटात. अनबिलीफ करपूच आमी बिलीफ घेवन चलतात. जेजून कितें सांगलां तें सगळें ओके म्हणटात, पूण आमचे बिलीवानूच चलता संवसारी बिलीफ जे आहा आनी ताका अनबिलीफ म्हणटात. प्रेज गॉड. आतां हे जे इगोर्जेचेच लोक जे तांकां जाणा ते धर्मशास्त्री आनी तांकां सगळें खबर आहा मोजेसाचे कायदे कितें म्हणटा पळय ते रात दीस तेंचे फाटल्यान म्हणजे हेच उतरा फाटल्यान आसपी ते. आतां तांकांच खबर ना की हो कोण काय म्हणून क्वेश्चन जाला तेंच्या काळजांत. आनी जेजू तेंचे काळजाचे जे क्वेश्चन आसले पळय जेजू तांकां कोण तेकून सांगता. रीड. Which is easier, to say to the paralytic, your sins are forgiven, or to say, stand up and take your mat and walk? But so that you may know that the Son of Man has the authority on earth to forgive sins. Praise God. तोरी म्हणटा Son of Man has authority. मनशाच्या पुताक अधिकार आसा भोगसुपाक. ओपनली सांगता. आहा एकलो कोण तरी केणे तरी सांगला की हांव तुमकां बक्षिता म्हणून. आहा कोणा कडेन हो खरोच जीव देव म्हणून कळोन येता. आहा तो कोण तरी की म्हणूंक शकता की हांव तुमकां बक्षिता. जायते म्हटलां लोकांनी आमी देव. जायते लोक दिसता आमी देव. पूण देव जाल्यार तुका एक ऑलरेडी आसा. लोकांच्या मनान कितें चलना तें आयकूंक येता. काळजान कितें चलना तें आयकूंक येता. जायते लोक एक बरी बरी गिफ्ट आसा म्हणून स्वताक लोकूय सांगतात तो देव आनी तोय आपल्याक देवा भाशेन मानून घेता. पूण तेका खरें म्हटल्यार पातकां भोगसूंक जाता ना. दुसरें म्हळ्यार कोणाच्या काळजान कितें चलना तें कळोन येता ना. एक कोणा कडेन जाता खाली देवा कडेन जाता. आनी जेजू म्हणटा मनशाच्या पुताक हो अधिकार आसा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. म्हणून आयज मनशाच्या पुतान आमकां सांगला तुमी सगळीं ना ब्रदर हांव चड रॉंग करतात हें करतात तें करतात. आमकां कितें उगडास येता आमच्या कोर्ट्यान कितें जालां पळय तें न्हू. कितें चल्लां पळय तें कितें दिश्टी पडटा पळय तें. आतां दिश्टी पडटा तें सोड आनी जे जेजून सांगलां बरें दिश्टी पडना. पण दिश्टी पडोंक ना पळय तें दिश्टी पडटा तें सत मानूच राव आनी भावार्थान चल. कितें हांव नितळ आसा. आतां हेका पयलें नितळ केलें पातकांतल्यान नितळ केलें. पातकांच्यान बोगसोणे मेवले म्हणजे नितळ जालो की ना तो. आतां जो नितळ आहा जाल्यार आतां तेजें काम कितें. शेंद्री घेवपाचें चलोंक लागपाचें. हॅलो. जो तो नितळ आहा सत मानता काम कितें तेजें. आनी माश हात करून प्रे कर. जेजू हात लाय मातसो तूं जेन्ना वचून हात लायना म्हाका जावचें ना. प्रेज गॉड. हांव जो सत मानता कितें काड म्हाजी शेंद्री आनी लाग वाटेक. प्रेज गॉड. म्हटलें की ना जेजून. रीड दॅट अगेन. But so that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins, he said to the paralytic, I say to you, stand up, take your mat, and go to your home. Praise God. Stand up. Take your mat. Take your mat. And go home. If you believe you are cleansed, क्या करा? चले करा? Praise God. हाँ? Praise God. इतले सोपे आमकां सोपे उतरांनी आमकां जेजून सांगला तुम्ही आता क्लीन आसा. क्लीन आसा म्हणजे हांव म्हणटा तुवें आसा. ना तूं क्लीन आसा. हांव तुवें आसा. जेजू म्हणटा तूं क्लीन आसा. हांव म्हणटा तुवें. हें भावार्थ म्हणजे
ना म्हाका आनी कितें जाता, म्हाका राग येता, म्हाका हें जाता तें जाता, म्हाका सोसूंक जायना, म्हाका पेशन्स ना, म्हाका कितें जायते उलयता की ना. आदली सोय आजून सुटो ना आनी हें तें जायत आमी उलयता. पूण हेकाय आतां ओके तो पॅरलायज जालो मनीस, तो येयला पेकोडी घेवन आनी ओय पेकोडी येयला त्या मनशाक म्हणटा तुका पयलें बक्षोणें ओके तुजे पातकाचेर बक्षोणें मेवला म्हणटा यू आर फॉरगिवन, आय फॉरगिव यू फ्रॉम युअर सिन्स. प्रेज गॉड. आनी तो जेजू आयज आमकांय सांगता की तुमी नितळ आसा. प्लेन शब्दान आमकां दाखोवन दिता तुमी नितळ आसा. नितळ आसलेली मनशां आनी हेल्दी उरता. नितळ आसलेली मनशाक दुयेंस पिड्या सतावन जाता. नितळ आसलेली मनशाक खंयचे तरी संवसाराचे एफ्लिक्शन इन्फॉर्मेटिव्स लागूंक शकता. आतां म्हाजें काम कितें सोद मारपाक. हांव नितळ जाल्यार दुयेंस पिड्या म्हाजे भितर कितें करूंक शकता? नथिंग. ताका अधिकारच ना. आय एम क्लीन नॉट बिकॉज आय डीड एनी गुड वर्क. म्हाज्यान कितें बरें केलां म्हणून हांव दीस रात जेजू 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 केला म्हणून न्हय. हांव दिव्य घालून मागणें केला म्हणून न्हय. पूण म्हाज्या भावार्थ, म्हाज्या भावार्थ कितें म्हाका दिसती पडटा कितें म्हाजे सिम्पटम्स, म्हाजे प्रॉब्लम्स जे हांव सफरींग जाता पळय ते दिसती पडटा. पण जेजूक ते पळोवंक नाका. जेजूक पळोवंक जाय तुजे भितर भावार्थ. आनी जो जेजू तुजे भितर भावार्थ पळयता, जे तुका म्हणटा क्लेन्स म्हटला, ते क्लेन्सिंग काम श्योरली म्हाका मेवता. तुका नितळ म्हटला जाल्यार ते नितळ हांव जरूर एक्सपिरियन्स जाता. प्रेज गॉड. सो नाका नितळ जर केला तरी आसतना हांव मेळोको भोंवता. आजून जावं ना, हे जालें तें जालें. आतां पळय हेका म्हणटा वच काड तुजे शेंद्रेनी चल वच घरा बांद. येयलो वयल्यान गेलो दारांतल्यान. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी हितून कितें जालें लोकांक लोक फटकले. स्पेशली स्क्राइब्स ते सारके फटकले. सरप्राइज, अमेज. व्हाट एन अमेजिंग. माय गॉड. हाउ कॅन बी लायक दिस? प्रेज गॉड. जो पॅरलायज मनशाक आपूण चलोवंक जायना म्हणून वयल्यान ताका कातलें सगळं सोडलेलो आनी त्या मनशाक सांगता घे तुजी शेंद्रेन चल चलोवंक लाग आनी घरा वच. प्रेज गॉड. सो आमी घरा आयज पळया हेल्दी वेल्दी अनॉयंटेड नितळ जावन. नितळ म्हणजे कितें? उदकान घरान न्हांवपाचें. नितळ म्हणजे कितें? खंयची ह्या संवसाराची दुयेंस पिडा त्रास ते ब्रेकअप दीस दॅट कितें चाललें पळय ट्युमर कॅन्सर हे ते ऑल दॅट सगळें आवट. हांव नितळ आसा जाल्यार आवट न्हू. इतले दीस म्हाका हांव सदमत आसा हांव नितळ आसा म्हणून हे दुयेंस पिडा सगळें म्हाका मेळी वयताली. देवाच्या मंदिराक मेळी करपाक कोण कोण येताले? दुयेंस पिडा कितें कितें येता पळय सगळें देवाच्या मंदिराक क्लीन करपाक येतात, मेळी करून येताले. प्रेज गॉड. टुडे वी आर सिटिंग हियर जस्ट बिकॉज द प्लेस इज क्लीन. न्हू. नितळ आसा म्हणून बसपाक बरें दिसता? ओ घाणीन बसपाक बरें दिसता? आमी सगळीं घाणीन बसल्या आनी नितळ केन्ना जातलें काय पळयता. आनी पळया केन्ना नितळ जातली. शॅल वी वेट? What must I do? Clean. Praise God. केला म्हणटा. सो हे केल्ले वस्तू घेवया, आपणावया, तेका हक करूया. लेट्स बिकम वन. स्क्रिप्चर एंड मी टुगेदर. प्रेज गॉड. पण हे कितें चड सोंपें जाता म्हणून आमकां हे बिलीव करपाक चड अवघड जाला. थँक यू जीसस. आमी क्लीन आहा जाल्यार जें कितें आमकां आलायतालें देव आसा ओके आमची कामां जे आमी एक्सपेक्टेशन धरतालीं ती जायना म्हणून खूब त्रास जाताले. केन्ना भितर हर्ट जाताले, केन्ना आमकां मेंटली टॉर्चर जाताले. नॉट ओनली बिकॉज ऑफ ओनली सिकनेस बट देर आर मेनी थिंग्स. होय की ना?
जे दोळे फुड्यान कितें दिसती पडटालें पळय जशें हांव बिलीव करता इट हर्ट्स मी येस ऑर नो तुजे फुडल्यान कितेंय जावं तूं बिलीव करता जाल्यार हर्ट जाता होय की ना इफ यू डोंट बिलीव विल हर्ट सेम वे इफ गॉड हैज सेड थ्रू क्राइस्ट जेजून मुच्याच्या पुतान जर सांगला की तुम्ही नितळ आसा आणि हांव जो सोत मानता नितळ आसा म्हणून ते म्हाका लागता की ना हॅलो इफ आय बिलीव कॅन इट बिकम द पार्ट ऑफ माय लायफ अशें कितें चल्लां तुज्या फुडल्यान तूं पळयताय आनी तूं बिलीवूच करिना तुका दुखतलें तुका आनी कितें जातलें मेंटल टॉर्चर जातलें ना the moment when you consider believe in that what is taking place before you जे तू तुझे फुडल्यान कितें मुखार जाता पळय ते जेन्ना तू बिलीव म्हणजे कितें घेताय आपणाताय तेन्ना तुका डिस्टर्ब करता तेन्ना तुजी पीस वयता तेन्ना तुका त्रास जाता तेन्ना तुका रेस्टलेस जाता येस नो इतलेच आमी जर फुडल्यान दिसता ते वस्तू आमकां इतले डिस्टर्ब करून जाता हाउ मच वी शुड बिलीव द ट्रूथ दॅट वी आर क्लेन्स्ड कितले आमी सोद मानूंक जाय की आमी क्लीन आसा म्हणून नॉट बाय माय वर्क्स बट बाय बिलीव बाय फेथ इन क्राइस्ट for who said I'm believing in the one who said this because only he can say that I'm cleansed yes or no आणि कोणी म्हणे आता if he says that you are forgiven from your sin he same one has said you are clean and I am clean. Praise God. My only belief will help me, my faith, that what is said becomes mine. How to make it mine? Believing by faith. So action of faith will show whether you believe or not. If you have sickness in your body, if you have anything, that is a sign where you have not believed. You are still believing that symptom. That's why that symptom is talking to you, staying and having fellowship with you. Praise God. His temple is supposed to be clean, and it is clean because He said so. And त्याने सांगला clean आहा जाल्यार माझ्या ते आनी चितूंक जायना कितें हांव आनी clean आसा. Praise God. Hallelujah. हे सोदमता क्लॅरिटी एक पॅरालाइज मनीस हात धरून ना युअर फेथ बाय युअर फेथ यू आर हील्ड म्हणून ना गो अँड टेक युअर मॅट अँड वॉक अँड गो होम अँड बिफोर दॅट ओनली वन वर्ड ही सेड दॅट यू आर फॉरगिवन फ्रॉम युअर सिन्स आणि हेच सोसूंक जायना जायत्या लोकांक कशें जातलें काय कशें तेका सोसूंक ना आमी जेजू देव देव म्हणटा पण खरेंच जेजू घालून आमी सोदमूंक ना वी हॅव नॉट येट अंडरस्टूड हिम वी थिंक आमकां दिसता की आमी तेका वळखता पण आमी तेका अजुनूय वळखोंक ना आमी वळखता जाल्यार आमचे कुडीन आमचे लायफान जे कितें प्रॉब्लेम आसा ते प्रॉब्लेम म्हाका इफेक्ट करूंक जायना म्हाका दूषित करूंक जायना Why? Because the one who has authority, he has said, you are cleansed. Wow. Praise God. जे कोणाक authority आसा, जेजूक authority म्हणटा, Son of Man has the authority. आणि इतलें सोपें, आमी डिफिकल्ट पळयतात, आनी म्हणून काडटा स्क्रिप्चर आनी म्हणून मारता आरे हे सांगला ते कितें आहा. We are trying to search many other things, how to come out from the present situation I am going through. जे कितें चल्लां माझ्या लायफान माझी कुडी भितर माझे प्रॉब्लेम्स हांव पळयता तेंकां आनी सोदता आनी कितें कोण प्रे करतलो आनी कितें करतलो बट द लॉर्ड सेड यू आर क्लेन्स्ड हू इज गोइंग टू टेल what God says or what everybody says what your symptom says praise God माझी इतलें ते घेवपाचें माझें काम नितळ म्हणून सांगला असताना आम्ही तोरी असताना नितळ ना आम्ही बिहेव करतात जो माझे बिलीफ आता पळय जेजू जेन्ना बॅप्टिझम घेतल्या उपरांत देवसान येयलो की ना हॅलो देवसान येयलो की ना आता देवसान जो येयलो तेका कितें जातलें जेजून
बिलीव करपाचे तो की तो देवाचो पूत ओ अनबिलीव करपाचे आतांय सो देवा सर वावर करता आमचे भितर घालतात आमकां जेजू भितर बिलीव करपाक लायता की अनबिलीव करूंक लायता आणि स्पेशली जेन्ना आमकां क्लीन महा म्हणटा तुमकां तुम्ही नितळ आसा म्हणटा आतां तेजें काम कितें कसले कसले थॉट्स घालतलो थॉट्स आयकून जाल्यार प्रेशर घालतलो प्रेशर घालतलो की ना त्या प्रेशरान तूं कितें म्हणटलो आय एम क्लेन्स्ड आय शूड एक्चुअली मेन म्हाका टॉर्मेंट जाता पळय प्रेशर येता पळय म्हणजे इट्स पर्पजली पुट बाय द सेटन सो दॅट ही कॅन वर्क इन यू अँड टोटली विथ द हेल्प ऑफ अनबिलीफ ही कॅन इन्क्रीज द प्रॉब्लम्स इन युअर लायफ प्रेज गॉड सो अशी देवासारखी स्ट्रॅटेजीज आसा नॉट टू बिलीव what Jesus said, but to believe what he said, the present situation. Situation माझ्यान म्हाका चलूंक जायना. I am supposed to rule over the situation. That power I have now. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. One thing, okay, we are cleansed. That I am supposed to believe, right? Another thing. Let's go to Psalm 91. Verse 6 or 7 something. Angels. Angels are charged over us. Now 10 was there. Okay. 91. 10 was there. Thank you, Jesus. Psalm 91 verse 10. 10. Is it angels? Is it angel? Is it angel talking to angel? 11. I'm talking to the angel. 11. You are angel. I'm talking about angel. Praise God. Louder. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Okay. In Hindi, what it says? Hindi. क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित्त आज्ञा देगा कि जहाँ कहीं तू जाए वे तेरी रक्षा करें. Praise God. Any other version? Any other version Bible? ठिकाणी तू येशील तुका लागून ताणे आपल्या दुकान हुकूम बाळा किती अनिता? खंयच्यानी तू येशील खंयच्यानी तू येशील शेवटच्या आवाज Unchani tu achi. Unchani tu achi. खंयच्यानी तू येशील तुका लागून ताणे आपल्या दुकान हुकूम बाळा हुकूम घातला. देवान कितें केला? कोणाक घातला? कित्याक घातल्या? Who has put a charge over me? Who is supposed to be in charge of me? God will put his angels in charge of you So, to praise protect God. you wherever you go. Who is in charge of me? God or angel? Who is in charge of me? God has put angels in charge. So, who is in charge of me now? Angels. Hello? Yeah. Angels in charge. God is speaking on our behalf to the angels to be in charge of us. God has already put me as an in charge. Angels. You. We need to Oh. command the angels. Huh? We need to command the angels. We need to command the angels, and God will command his angels. God will command his angels. For he will command his angels. He has already given a commander or given you a in charge over you. He has already given you the bodyguard to take care of you, to take you to the school and bring back. Then what you will do? No, that you will keep that body a bodyguard. You sleep, home, I will go myself. Praise God. Hallelujah. आता आज बोलवूक म्हणटा देवान तेका इन्चार्ज केला कोणाचे कोणाक आमचेर सो आमचे वयर देवान कोणाक तरी
दवरला तो आमकां राखपाक पळोवपाक की सगळें व्यवस्थित चलता काय ना. So who is in charge over us? Angels. But they don't command you, but you can command them. ते तुझे जीवित चलोवचे ना, पण तू कसा आहे पळय ते आज गुडव्याक सांगचे पडले की ना. प्रेज गॉड. इवन आयज कितेंय जाय देवाक न्हू, देव स्वता वचना, देव आज गुडव्याकूच धाडटा. प्रेज गॉड. सो आयज जेन्ना देवान आमकां आज बडवेच्या रुपान इन्चार्ज केला आमचेर, म्हाका कितें जाय आतां पळय भुरग्यान भुरगीं जाता पळय आवय बापाय, देव कोणाक इन्चार्ज केला त्या भुरग्याचे आवय बापाय. घडये ते भुरगें म्हाजे म्हणटले यू आर जस्ट इन चार्ज, ते भुरगे देवाचे. समजता? I am just in charge of that child which I gave a birth, but it is not me. God gave it to me to be the in charge of the child. We are guardians. God is Praise God, guardians. So angel is what? guardian. So God says you have given, everyone has given a guardian angel. Michael, Not only Michael, he is high authority. तो आमकां सगळ्यांक guardian angel दिल्ले आहा. Praise God. आणि ताचो मुख्य मेन चीफ गार्डियन एंजलाचो कोण? कमांडर इन चीफ म्हणटा पळय टॉप लेवल. जेन्ना हे सोल्जराक जायना जाल्यार टॉप लेवल येता कोणाक करता काम फिक्स करून चलता. कमांडर इन चीफ म्हणटा पळय तो हायेस्ट लेवल. जे कोणाक कितें जायना तेका येवचें वता. हे लुसिफर कोणाक धांवडाक जावंक ना, पूण तेका येवन धांवडाचो पडलो, मारून धांवडाचो पडलो. Praise God. समजता? क्या है? Are you okay? Yes. Praise God. Thinking. He shall give his angel. He shall. It's a condition for only those who believe. Because we are made. That is what we are trying to learn. One is he said cleanse. Another is God is saying there is somebody who is in charge over you. तेका काम दिता, धंदे दिता, कामाक लायता. Wait, there are things which I need to believe, right? Yeah. He has commanded over you an angel to see that his children are taken care. Yes or no? Yes. Or God himself will come? No. He has given us his mighty angels who excels in strength. Praise God.